Isaiah chapter 12 verse 2. वय देव म्हजें तारण, हांव ताचेर विश्वास दवरतां आनी हांव केदींच भियोवचो ना. कित्याक सरेस्पोर म्हजें बळ आनी म्हजें गायन, तो जाला म्हजें तारण. Luke chapter 3 verse 11. तांणी तांकां जाप दिली, तुमचे मदें कोणा लागीं दोन दगले आसात तो कांय नातलेल्यांक एक दिवं आनी जेवंक खावंक जाय पुरतें आसलेलोय तशेंच करूं. Luke chapter 3 verse 14. थोड्या शिपायांनी येवन ताचे लागीं विचारलें, आनी आमी कितें करी जाय म्हूण तूं म्हणटाय? तांणी तांकां जाप दिली, कोणूय मनशाक जुलूम करिनाकात, कोणायचेर फट फिर्याद मांडिनाकात. तुमकां कितली दिसपडती फोड मेळटा ती घेवन दादोशी जाया. Psalm chapter 100. पृथ्वीच्या सर्व देशानो संतोषान सरिस्परा गितां गाया. आनंदान सरिस्पराची सेवा करा, उल्हासाची गितां गावन ताचे मुखार येया. सरिस्पोर एकलोच देव म्हूण वळखून घेया. ताणें आमकां रचल्यान ताच्या अधीन आमी आसाव. आमी ताची परजा, ताच्या सरोवच्यो शेळयो. अर्गां दिवन ताच्या दारवट्यांतल्यान भितर सरा, स्तुती गितां गावन ताच्या आंगणांत येया. ताका अर्गां दिया, ताच्या नांवाची स्तुती करा. कित्याक सरेस्पोर बरो, ससनाक तकता तसो मोग, संततीच्या संतती पर्यंत ताचें विश्वासीपण.